धोकादायक कोयर तयार करपी सगळ्या उद्देगधंद्यांक कोयराचो विलो लावपा खातीर पोंडा एन्वोकेअर पिसुर्ले प्लांट कडेन कबलात करपाचो आदेश मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिला. कोयर गोंया भायर धाडचो न्हय, जीएसपीसीबी नदर दवरतले. बेकायदेशीर डंपिंग करप्यांचेर खर कारवाय जातली म्हूण मुखेलमंत्र्यान शिटकावणी दिल्या. आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. गोंयांतल्या एकूय हॅजार्डस वेस्ट तयार करपी कंपनीत तांचो हॅजार्डस वेस्ट जो आसा 100% फोंडा एनवोकेअर हेका धाडून दिवपाक जाय किंवा ते वचून कलेक्ट करतले. ताज्या खातीर कोणीच ह्यान फुडें ना आमी भायल्या कंपनी कडेन एग्रीमेंट केला, आमी आमचो ट्रीट करता, ना शक्य जावचें. खातीर 100% पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड ह्यान फुडें पर्सनली मॉनिटर करतले आनी तांच्यांनी आपलो हॅजार्डस वेस्ट जो आसा हो हांगासरूच दिवचो पडटलो. हांव बरेचशे फावटी पळयतां, म्हणजे आपल्याक कॉस्ट पडटा म्हूण खंय तरी रिक्षाकाराक हाडप आनी तो हॅजार्डस वेस्ट दिवप, तूं पळयतो म्हूण वचून, आनी तेंच्यांनी हाडून तो गांवांत खंय तरी आमच्या नाल्यांनी उडोवप, खंय तरी दोंगरांनी उडोवप, खंय तरी गांवांत वेस्ट उडोवप, जेणे करून गोंयचो एनवायरमेंट पिड्ड्यार जातलो. जेन्ना आमी आपूण कंपनी गोंयांत एस्टाब्लीश करता तेन्ना तांणी रिस्पोन्सिबिलिटी घेवची पडटली. थोडेशें कॉस्टली जाल्यार जाता, बट तो हॅजार्डस वेस्ट जो आसा हो तेणी स्ट्रिक्टली म्हणजे सायंटिफीक मेथडीत फोंडा एनवोकेअर हाडुनूच तांच्यांनी दिवचो पडटलो. Otherwise they are ready to collect from your company, म्हणून तांकां कॉपरेट करप हें गरजेचें आसा. आनी ताकाच लागून तांच्यांनी जी फेसिलिटीज तयार केल्या, म्हणजे it is an by landfill आसतलें किंवा तांच्यांनी जे इन्सिनेटर मेथडीत ते वेवस्थीत रित्या ट्रीट करतले. It is a responsibility of the pollution control board time to time हांगासर तेंय बी चॅक केलें वतलें, कारण लोकांक कशाच पद्दतीन आमी त्रास करपाक दिवपाना.